आमगे लाईफ बिझी जाल्यार तशीच आमी व्हडली पुरो विसरूनच न्ही वे म्हाका एक 10-12 वर्सां ಸಮ್ಮರ್ ವೆಕೇಷನಾಕ ಮಾವಮ್ಮಲ್ ಗರಾಕ ಪಚ್ಚೆಲ್ ಗರಾಕ ವಚ್ಚಾಕ ರಕ್ಕುನ್ ರಪ್ಚಶಿಲ್ಲ खेळचे खावचे तितले ಗೊತ್ತು म्हाका एक सम उडगास कसा म्हळ्यार बडकाळ ಅಂತೂ पाचेन एक सखरे पोव करचेशिल्ले ताजे रुची आत्ते उडगास आसा मागीर स्कूल जाल्ले कॉलेज जाल्ले एग्जाम्स म्हणटाना समर वेकेशना वच्चे रब्बून गेल्ले तशी त्या उडगासारी पाचेन करचे तसले सखरे पोव करतसा सुलाप आसा कसने हून पुरो कसने करू ना कशें करचें म्हणून पळया हें तुमी रेडी करून दवरला रे चेडूं आनी करयेता एक मुष्टी सोय काडतासा हें सोय फ्रेश जेवका आनी सक्कर कितली जाय की तितलें हांव हांगा 2 चमचे घालतासा एक चमचे तूप हांगा 1 कप पोव पातळ पोव पूरा घालना थोडे थोडे घालनो कालोया चिके पटीक पटीक आसा हांगा साखर पावना जाल्यार वापस जाल्यार घालयता हाका तुमी ಏಲಕ್ಕಿ ಪಿಟ್ಟಿಕೊನೆ ಗಲೇತ ಪುರ್ಮೋಳ್ ಜತ್ತ ಟೇಸ್ಟ್ ಕೊಂಡು ಪಳೆಯ चला एक तुपाचे पुरमळ आसा तुमगेल समर वेकेशनाचे कसन ज्यो मेमोरी आसताली कमेंटान सांगेती आनी आमगेल्या विंगड पोवा चटणी रेसिपीज पळोवच्याक हांगा चेक करयांती आमची वासरीक सबस्क्राईब करयांती बाय बाय